त्या तरेन ह्या सरकाराची लँड कन्वर्जन चालू आसा। म्हणजे ग्रीन बेल्ट आसा तो हे सेटलमेंट करता। नॉर्मली रिजनल प्लॅन हो प्रत्येक राज्यान आसता, तेजे वयल्यान प्लॅन करतात आनी तेजे वयल्यान कितली जमीन रिलीज करप, डेव्हलपमेंटाक कितली जमनीची गरज आसा हे पयलीं पळयता। पूण हांगा पळयलें जाल्यार रिजनल प्लॅन काडून कुशीक दवरला आनी थंय लँड कन्वर्जनाचो फक्त एक धंदो करून सुरू आसा। आनी हेका फक्त विश्वजीत राणे एकलोच जबाबदार ना, हेका मुख्यमंत्री तितलोच जबाबदार आसा जितलो विश्वजीत राणे आसा। आयज आठवड्याक जवळ जवळ 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट जाता। हाका रुल्स ना, म्हणजे तांकां दिसली आमची जमीन करता वेगळी सेक्शन आल्या, ह्या सेक्शना अंडर ते जमीन कन्वर्ट करतात। म्हाका दिसता मुखाल्ल्या जनरेशनाक गोंय हें उरपाना, ज्या तरेन गोंय काबार जावपाक लागला, आमची जी एक आयडेंटिटी आसा ती काबार वयतली। आनी त्या खातीर जमीन राखपाची, जमीन प्रोटेक्ट करपाची आसा। राजन घाटेन हो जवळ जवळ 10 वर्सां पयलीं हो इशू घेतलेलो आनी ह्या इशू घेवन ताणें प्रोटेस्टूय केल्ले तेन्नाच्यान हो इशू चालू आसा। आनी आयज जो रिजनल प्लॅन आमकां आसपाक जाय आशिल्लो, तो रिजनल प्लॅन पयलीं येवपाची गरज आसा। जर आयज फायट जावपाक जाय ज्या तरेन लँड कन्वर्शन जाता, त्या खातीर पयलीं रिजनल प्लॅन हाडपाक जाय। रिजनल प्लॅनाक आमकां कितली जमीन जाय मुखार 10 वर्सांक ती एकदां रिलीज करपाची, परत जमीन रिलीज करप ना डेव्हलपमेंटाक, नाजाल्यार हें गोंय उरचें ना। ह्या खातीर एक व्हडली जबाबदारी ह्या एका मुख्यमंत्री पूर्णपणे जबाबदार आसा। मुख्यमंत्र्यान विश्वजीत राणेक फ्री हँड दिले आसा। मुख्यमंत्र्यान बाकीच्या मंत्र्यांक करप्शन करपाक फ्रीडम दिल्लें आसा। एक ऑफिसराचेर कंट्रोल ना, एक ऑफिसर जाय तशा लोकांक जाय ती सेवा करना। आनी त्या खातीर आयज रायटली काँग्रेस पार्टीन सद्याक ज्या तरेन गोंय राज्याचो सरकार गोंय राज्य चलोवपाक जाय तो कंप्लिटली असमर्थ आसा। म्हणजे गोंयांत लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन इतलें वायट जाल्लो आसा। आयज कोणाचेर हल्लो जातलो, कोणाचेर एटॅक जातलो, कोणाक मारतले हेजेर कोणाचो नेम ना। कारण होम मिनिस्टर जो आसा आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हो कंप्लिटली फेल जाल्लो आसा एज अ होम मिनिस्टर। कारण जेलींक भितर आशिल्ले आनी कस्टडी भितर आशिल्ले तर लोकांक तर फॅसिलिटेट करतात हें सोडपाक। म्हणजे तुमी लँड स्कॅमान पळयला, हो पयलो मनीस न्ही। हेजे भायर आनिकूय अशे जे एक्यूज आशिल्ले जांकां अरेस्ट केल्ले आशिल्ले तांकां सिस्टमॅटिकली वचपाक वाट करून दिल्यात। कारण तेंचे डॉक्युमेंट थोडे सायन करपाक जाय आशिल्ले, ते सायन करपाक हें करतलो। सो हे जे पळय जेलींतल्यान वयता म्हणटा पळय, सोडून कस्टडींतल्यान वयता म्हणटा पळय, ते वचतात तांकां धाडटात। सर्टन जे लिडर BJP सरकारांतले लँड स्कॅमा इनवॉल्व आसात तांकां हे एक्युजाची गरज आसता। आनी कारण तेजे कडेन जमीन आसता, SIT म्हणटा तो जमीन हडप करपाचे सरकाराचे ऑफिशियल यंत्रणा आनी तितूंत मुख्यमंत्री पूर्णपणे जबाबदार आसा। दुसरी गोश्ट कॅश फॉर जॉब स्कॅम, म्हणजे गोंयच्या तरणाट्यांक जवळ जवळ फटयल्ले गेल्ले आसा। म्हणजे प्रत्येक फावटी जेन्ना जॉब येता, आमी कितले फावटी एक्सपोज केल्ले आसा, इन रायटींग DGP कडेन कंप्लेन दिल्ल्यो आशिल्ल्यो। कारण हांगा कॅश फॉर जॉब आनी हातूंत भितर मेन रिस्पॉन्सिबल मनीस म्हणजे मुख्यमंत्री। कारण मुख्यमंत्र्याच्या अंडर हो सरकार चलता। मुख्यमंत्र्यान जे हो कमिशन आसा एक्ट आशिल्लो तो अमेंड केला आनी पावर जे कमिशनाक आशिल्ले ते काडून डिपार्टमेंटाक दिल्या। सो हेची पूर्ण जबाबदारी मुख्यमंत्री म्हणटा आपूण कित्याक इनवॉल्व ना, आपली इनिशिएटीव घेतल्यात, सगळें हें केलां। मुख्यमंत्री